नमस्कार. आम्ही आसात शिरोडा मतदारसंघाच्या बेतोड्या पंचायत एरियेन आसात आनी तुमी पळयतात म्हाजे फाटल्यान कितल्यो खोपी ज्यो आसा ह्यो खोपी वानरमारी लोकांच्यो आसा. आयज आमी हांगसर येवपाचें कारण म्हणजे जे वानरमारी लोक आसा ते कितलीशींच वर्सां जालीं सार्वजनीक गणपती पुजतात आनी तो तेंचो गणपती आसता 7 दिसांचो. तसोच आमकां हांगसर जो रावपी जो मनीस आसा तेजें नांव गोपाळ आसा, तो आमचे कडेन उलयल्लो आसा. ते गोपाळाचे 4 जाण भाव आसात आनी ते एक मोठ्या पैकी हांगसर चवथ साजरी करतात. तेणे अशें म्हटलेलें आसा की सरकारान तांकां लायट, उदक ह्यो गोश्टी दिल्ल्यो आसात आनी तेंचे वोटींग कार्डाय बीन हांगा आसात. सो तेजी एक मागणी आसा की जी घरां म्हणजे त्यो खोपी एक बिकट परिस्थितीन आसा त्यो सरकारान खंय तरी तांकां हेल्प करचो रावपा खातीर, कित्याक तेंचे कडेन मोठे पयशे ना, जावं बरी बरी घरां बांदपा खातीर तेंचे कडेन कांयच पयशे ना. खंय तरी दिसोड्या कोतार कामाक वयता ते आनी त्याच हितून ते जगतात. खुबशे लोक तांकां चवथीक तेंच्या खुबशे तांदूळ जावं आनी कितें हाडून दिताले अशें तेजें म्हणणें आसात. पूण ते कितें म्हणटा, आमकां खंय तरी एक सरकारान बरें आमकां रावपा पुरतें तरी घर दिवचें अशें तेंचें म्हणणें आसा. आनी तेंच्या घरांनी आमी अक्षरशा भोंवल्ले आसा. ती घरां पळयली जाल्यार खूब बिकट परिस्थितीन आसा. तांकां रावपाक सुद्दां आतां पावस पडलेल्या कारणान ती जमीन ओली आसा. थंय पर्यंत तेंचे वारो मारलो की चुट्टो हुबोन वयतात, कापेती हुबोन वयता. एक बिकट परिस्थिती आसा. सो सुभाष शिरोडकर ह्या मतदारसंघाचो आमदार आसा, तेजे कडेन एक तेणें मागणी केल्ली आसा लोकांनी, तशेंच की आमकां खंय तरी एक बरें घरां जावं कितें तरी एक बरें हांगसर मेळोवन दिवचें. ते म्हणटा की 50-60 वर्सां जालीं आमी हांगसर रावता अशेंय तेणें सांगलें आसा. सर 20 फॅमिली रावतात. 20 फॅमिलींची जे घरां आसा, ज्यो खोपी आसा, ह्यो सगळ्या 20 फॅमिलींची जावन आसा आनी हांगसर कितलोसोच लोक रावता अशें गोपाळाचें म्हणणें आसा. गोपाळ, आमी पळयतात तुमचो 7 दीस जो आसा सार्वजनीक गणपती आसा, कशे पद्दतीन तुमी सेलिब्रेशन हो करतात? आमी म्हटले आमी एक 7 जाण भाव आसा. म्हागेलें नांव गोपाळ वसंत पवार. हांव एक म्हणपाक शकता, आमी वर्सां वर गणपती पुजता. ते देवूळ सुद्दां आमचे सारके ना, घरां आमची सारकी ना. ते सरकारान मातशें दखल घेवची आमची घराची, ती घरां बांदून दिवपाची. आमी वर्सान वर कापेती घालता, पयशे मोडटा, पूण तितले आमचे कडेन जायना. आमी कोणाचे कितें खावपा दी, तांदूळ दी आनी कितें दिया अशें म्हणना. आमच्यान ताकद आसा, कितें काम धंदो करून हाडपा ताकद आसा. पूण सरकारान आमकां इतलो हेल्प करपा जाय, एक घरां बांदून दिवपाची. वर्सान वर्स आमी तितूनच आसा, चेपून कापेत घाल, ते काड, हुंदीर पोकरता कापेत, दुसरी काड, ती तेजे वयर आनी एक 2-3 हजाराची घाल, तितून आमची हे वयता. ते पावसात ते काम करता म्हटले आमचो देव घरां येता, देवा आमकां पयशे जाय न्हू, तितले म्हटले आमचे कडेन तितले जायना. कितले वर्सां तुमी पुजता आनी एकंदरीत तुमचो वेवसाय कितें? आमचे वर्सां म्हटले म्हागेलो आजो पयलीं पुजतालो. बापूय 70 वर्साचेर बापूय पिड्डेर जालो. म्हाका आतां 40 वर्सां जालीं. म्हटले 70 वर्साचे म्हटले हांव 10-12 वर्साचो 15 वर्साचो जालो तेन्नाचे म्हाका खबर आसा पुजता. तेजे पयलीं पुजतालो आजो म्हाका खबर आसा. आनी आमी आतां आजो मेलो, मागीर बापूय पुजपा लागलो. म्हागेलो बापूय पिड्डेर जालो म्हटले आतां तेजे चेडो पुजपा लागला. कितें काम कितें धंदो करता तुमी? काम करता खंय कोणाले भाटां आली काडपाक, कोणाले खंय झाडां कितें बेंडपाक, काजू बेंडपाक, थोडे कितें उसा कामां पोट भरपाक, तितले काम करता आमी. कितले वर्सां जाले तुमी गोंयाक येयल्या? तुमचो मूळ गांव खंयचो? मूळ गांव आमचो पयलीं खंय हितून माणगांव. म्हटले म्हागेलो बापूय एक 10-12 वर्साचो आसले तेन्ना आजो घेवन येयलो, गोंया येयलो हांगाच रावलो. मागीर मागीर आमी हांगाच्यान हते वयर रावताले, वयले थंय सड्यार. मागीर थंयच्यान हते रावताले, मागीर हांगा रावताले. म्हागेलो काका हांगा कायमचो रावतालो. कितले फॅमिली, कितले लोक आसा तुमचे? फॅमिली 20 फॅमिली आसा आमची. स्थानिक आमदार जो कितें सांगपाक सोदता तुमी? आमी तेका सांगपाक देवाचे कृपेन तो देवा सारको येवचो आनी आमकां हेल्प करचे, इतली आमची तेजे कडेन मागणी आसा. कित्याक तेणी येवचे, आमकां कितें तरी हेल्प करचो. आमकां हेल्प अशें चड आमी मागना. आमची एक साधारण 20 घरां आसा, तितून 20 घरां आमकां हेल्प केलो. घर कितें घराचें कितें करून दिलें जाल्यार आमी सामके दुकां आसा ते बरे भाशेन उरतले. आमचे तकले वयलो पेज वयतलो. त्या आमदारा कडेन अशें हांव मागता, तेजे पांय पडटा हांव. आमकां तेणी कितें तरी करून दिवचें घराचें म्हणून. लायट उदक आसा? लायट सरकारान सगळें दिलां. लायट दिल्या पूण खांब्याचेर आसा, घरां लायट ना आसा.
उदक दिला आमकां हांगा एक नल बसून टाकी बसून दिला सरकारान सगळे दिल्ले आसा आमकां रेशन कार्ड दिला आधार कार्ड दिला वोटिंग कार्ड दिला फॅसिलिटी कितें आसा ते सगळे दिला पूण सरकारा कडेन मागता आमचो साहेब आसा तेजे कडेन मागता तुमचं पावलं नाही